सोबीत हो संसार घडून आमकां दिलो देवान देवान घडलेल्या संसारार पळय कितें केलें मनशान कितलो सोबीत दूदसागर उदक व्हांवता घसघशान त्या दूदसागराचें नांव गाजता आख्ख्या संवसारान नुस्तें दर्यान जनवरां रानान अंत्रोलार सुकणीं काय बरी पळय भोंवता पांचवीचार रानां सोबीत तीं झाडां गोरेच संवसार पळोवंक काय बरो पळय दिसता जोण एकल्याची कुशालकाय आमच्या त्या घरान आमची आदली परंपराची वितोल्या पुर्वजान सगळा लोक उमेदीन भाग घेता तो बाजो फुलोंक जोरा मोनेरा संवसाराक गाजता व्हडलो मान दिवार करा आयचो दीस जाता करून कातारा लोकांचे बिरे सांगिणेंटी लांपोरा मोनेरा पळोवंक येता युस्तोशी गोंयकारा सगळी गायत रे विवा बोनेरा ला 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 कोणोस बेंचार कोर्ता दिवार बोल्ला देण्यांनी आदले भाशेन शेताच्यो मेऱ्यो बोत्तालेत बावट्यांनी चेडे चोडवाचेर फार सोडटालेत मारून पोटाशिनी आयचो दीस जाता करून कातारा लोकांचे बिरे सांगिणेंटी लांपोरा मोनेरा पळोवंक येता युस्तोशीच गोंयकारा सगळी गायत रे विवा मोनेरा La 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 सोगोट एकट्या जाता पळोवन जिवाक भोगताय दिसती मोसांव मोनेरा पळोवंक संवसाराचो लोक येता मारून दाव झोपडी आसो नाचोन फुगड्यो घालता फुडें कितें जाव आयचो दीस जाता करून कातारा लोकांचे सो तुमकां बोनेरान कितकी वर्सां जाली तुमी बोनेरान पार्टिसिपेट करता की सद्याक बोनेरान 40 इयर्सान एंटर जाता आय एम फ्रॉम व्हेरी बिगिनींग म्हणजे पयलोच्यान ल्हानपणांतल्यान आमी फॅन्सी ड्रेस करता आनी आमचे सगळे जाणटे आहले तेन्ना आमी भुरगेपणांतल्यान नाचता आमचे पळय हे सांतारपाट आमचे जिंगल बेल बियात आमी सगळ्यान सगळे पयले हें करपी सगळे हें करपी आमचे सांतारपाटकर आमचे जिंगल बेल स्टार्टिंगेंतल्यान आनी तेन्ना मागीर ते पयले आमचे बेश्टे आहले आमचो एक नासिमेंत म्हूण आहलो ओल्ड जाणटो मनीस तो कॉन्ट्रॅक्ट हें हाडटालो सगळ्याची पावणी हाडटालो आनी ताजे वयर ते सगळी मागीर बोनेरां ताणें हें करतालो आनी ते भुरगे आमचे थोडे बोनेरां धरताले ल्हान भुरगे आनी थोडे आमी फॅन्सी ड्रेस हेच करताले आमचे पयले जायते आहले जाणटे आहले आमचो रेबेका म्हूण आहलो आमचो रुमियोचो पाय ते जाणटे आमच्यो श्ट्यो आसा ते सगळे फॅन्सी ड्रेस करताले आनी ताजे मदीं आमी आसताले पूण तांचे ते सगळे ट्रेडिशन दवरलां ते वी आर टील टुडे आमी आयज देखून आमी ते कॅरी केलां सारकें सगळ्यांनी फॅन्सी ड्रेस आमी सगळे हें करता सर बोनेरा हा न्हू पियाजादी यूथ एसोसिएशन ऑर्गनायज करता पियाजादी यूथ एसोसिएशन तुमकां कितें सपोर्ट मेळटा वाडा आमच्या वाड्याक ते दिता आमकां हें करपाक बट आमी सगळे चोडे सगळे घरा भोंवन कलेक्शन करता ताजे आमी सगळे वी आर हॅपी वॉट वी आर गेटींग ताजे वयर आनी मागीर ते आमकां हें करता दिता सो तुमचे बोनेरा इतके वेल ऑर्गनायज जाता केन्ना अशें तुमकां दिसलां ऑडियन्सान रावन ट्रेडिशनल फ्लोट परेड पळोवचें म्हणून ऑफकोर्स
तांकां लागून आमी हें करता तांकां आमकां तोरी उर्बा येता आनी उमेद येता जितले ऑडियन्स येता जितलो पब्लीक येता तितले आमी उमेदीन हें करता न्ही ताजे वरवीं इतलें आमचे सगळ्या वर्ल्ड फेमस सारकें सगलें व्हड सगळ्याक आख्या संवसाराक फामाद आमची बोनेरां ट्रेडिशन देखून लोक सगळ्याक हें जाता न्ही. सो तुमी खूब पयलींच्यान पयला बोनेरां सो ओवर द इयर कितें चेंजीस जाला आनी कितें मॅसेज आसतलो तुमच्या कडच्यान युथाक? चेंजीस जायते चेंजीस जाल्या. आदी आमचे आतां हे फ्लोट हॉल्यान हाडले आमी बेश्टे फॅन्सी ड्रेस करताले सगळे कोणी फेस्तां येवनी क्रिसमस येवनी ती सेरेनाद म्हूण करताले आमी सगळे चेडवां नाचताले तांचे आमी तांकां चेडवांक चेडे न्हेसयताले ते भशेन हें करून आमी हें करताले सारकें क्रिसमस आमचे मिडनायट मीस जाले म्हणटूच सेरेनाद भायर काडटाले आमी. सर बोनेरांतल्यान कितें मॅसेज वचपाक जाय लोकांनी आतां हें आमी जाणट्यांनी कितें केलां ताणें दे शूड कॅरी ऑन हें ताणें ते भशेन सगळें फुडें व्हरपाचें आनी तेच भशेन आमी आयज फाल्यां ना सो ताणें आतां कॅरी ऑन करप पळोवपाचें ताणें बाबा हें चल्लां आनी कितें आतां आमी कितें हें केलां फुडें व्हरलां तेच भशेन तांच्यांनी वता फुडें व्हरपाचें. बोनेरां आहा पळय ते गोवाचें बिगेस्ट मॉन्सून फेस्टिवल सो जेन्ना पावस पडटा हेवी त्या टायमार तर कितें इफेक्ट जाता तुमच्या इफेक्ट म्हणजे तेन्ना आमी सगळे ते उमेदीर आसता न्ही तो आमी पळयना आमी ते दुयेंत जाताले कितें एक पाटी आमी पयल्या वर्सा आमकां एक झोर केल्ली आमी पिलतोरची झोर आहा ताजेर आमी मेन आहलो वयर झोरीर उदक नातालो ते आख्खो दीस सारकें उदक नान ते गोंयचे कोणाक संदेशां आहलेले ते खंय तांबड्याक संदेशां आहलेले तो हें जालो म्हूण कॉन्जल असो ते भशेन तेणी ते हें जाता ते दीस आमकां उमेद आसता न्ही ती बोनेराची ते आमी ते चिंतना बाबा आमी दुयेंत जातले की ते उमेदीन आमी नाचता मागीरचे फाल्यांचे आमी पळयना कितें जातलें ते आतां आमची पळय धाकटीं भुरगीं आमकां तांचें हें दिसता ती दुयेंत जायत कितें जायत म्हूण पूण ती कोण चिंतन तिवूय उमेदीर आसता ती उमेदीन नाचता मागीर घरा आयली म्हणटा तांचे माय पळय तांकां सांगरेचें करचें पडटा ते दॅट वे लायक बट इट इज व्हेरी एन्जॉयबल न्ही सगळीं फोर्सेन नाचता सारकीं आनी आमचो पब्लीकूय बरो एन्जॉय जाता दे ऑल्सो एन्जॉय ते. साहेब तुमकां दिवार आयलँडा बद्दल कितें सांगचें दिसता? दिवार आयलँडा भशेन म्हाका दिसना आनी हिचोर हे भशेन आहा म्हूण कित्याक आमचे इतलें हें आनी इतलें फामाद जालां आतां ते जागो सोदूंक मेवता दिवाडे बट मेवना ऑल एवरीबडी टू टेक प्लॉट हांगासर सुद्दां हें करूंक सोदता प्लॉट घेवपाक आनी द प्रायज ऑल्सो व्हेरी दिसता लायक आतां सगळे डेलीचे बोल्ले हांगासर ते इन क्रोवांनी चल्ले सारके. तेव्हा तुमचें नांव कितें? फ्रांसीस गॉन्साल्वीस. तेव्हा बोनेरां 40 इयर्सान एंटर करता आनी तितून ट्रेडिशनल फ्लॅग फेस्टिवल आनी ट्रेडिशनल परेड फ्लोट्स आसता तुमी ते कॉस्ट्यूम कशें हें करता चूज? आमी पयले मिटींग घेता आमच्या वॉर्डाची आनी मिटींग गेले म्हणटच आमी टीम काडटा कितें करुया पळय ती देर आर 5-6 टीम्स आसता आमच्या लागीं सो तातूंत मागीर आमी बेस्ट टीम काडटा त्या टिमांचेर आमी एक स्टोरी करता कितें करतली पळय ती स्टोरीन आमी मागीर आमी सॉंग कंपोज करता आनी सॉंग कंपोज केलें म्हणटच आमी ते स्टुडियोन रिकॉर्ड करून त्या सॉंग्साचेर कितें पळय आहा त्या प्रमाणे आमी तो फ्लोट बसयता. आतां पयलो आमचो फ्लोट पयले आमी एक्शन दाखयता कितें करपाचें तें एक्शन दाखयलें म्हणटच मागीर त्या प्रमाणे डान्स दाखयता त्या डान्सा प्रमाणे मागीर फ्लोट मॅच करता ताका आमचो जिंगल बेलाचो आर्टिस्ट आहा तो आर्टिस्ट बसयता ते फ्लोट करता त्या प्रमाणे फ्लोट केले म्हणटच आमी मागीर ते त्या प्रमाणे कॉस्ट्यूम करता ते कॉस्ट्यूम आर डिझायन बाय लोकल पर्सन ओके की हेले ड्रेस आतां तो सपोज कोणाक शेतकार केले शेतकाराचे ड्रेस ते सगळें करून मागीर शेतकार जालो म्हणटच ते बेश्ट्या पांयांनी पूण आमच्या रस्त्यार बेश्ट्या पांयांनी सो आमी यूज पायल स्लिपर्स ओके सम पीपल यूज शूज आनी त्या प्रमाणे ते मॅच जावपाक ते सगळें करता त्या प्रमाणे आमचे वी आरसेल्फ आर डिझायनर्स लायक आमच्या वाड्यान ती डिझायन करता कितें करता आनी त्या प्रमाणे फ्लोट करता आनी एक पाट तो फ्लोट घालो म्हणटच ते मागीर प्लॅनिंग सगळें करून दीस इज लायक अ मिनी प्रोजेक्ट ओके वे वी स्टार्ट फ्रॉम स्क्रॅच पयशे कलेक्ट करून गांवांनी भोंवता पयशे कलेक्ट केले म्हणटच ते मागीर पयशे एकठांय करता ते फायनान्सीन इनवॉल्ड एंड एक्सिबिशन इनवॉल्ड आनी मागीर ती सगळीं भुरगीं आनी त्यो मिटीन मागीर तो फ्लोट जाता. सर मेन म्हणल्यार कोण खंयचें पोजिशन घेतलो एक्सप्रेशन ते कशें डिसायड जाता? कितें करता आमी चार्ट जाणां बसता एंड वी प्रिपेर अ चार्ट हाव अ फ्लोट वील रन ओके. नाव वी स्टार्ट विथ सपोज वी आर जिंगल बेल वी आर स्टार्टिंग विथ अ जिंगल बेल फ्लॅग देन फॉलोड बाय द थीम and then we put him in that dancing structures and all that follows. This is according to the song. आता ह्या वर्साचे सॉंग तुमकां डिस्क्लोज करना पूण ह्या वर्साचे सॉंगा प्रमाणे आमी सारके आमचो फ्लोट बसयला सो तुमी आमचो एक पार्ट फ्लोट पळया आमी कसो बसयला तो लर्न अ लेसन फ्रॉम अस एंड डू लिटल बीट मोर बेटर देन आवर फ्लोट. सो तुमकां 20 मिनिट्स दिल्लो आसता 25 मिनिट्स or 20 20 न्हू 20
20 or 25. Whatever. सो तुमचे सॉंग आसता पळय ते कितके मिनटाचे आसता ते रिपीट हेजेर जाता कशें कितें? This year our song is 14 minutes. No, 14 minutes. And this song is repeated because you must dance to that tune for 25 minutes or 20 minutes. So we go to the studio, okay, and then we record the song, and the studio people do the song for 20 minutes for us. Until our time pass, the song will run, and when the time is over, they stop the song. सो वडाचें नांव तुमचें जिंगल बेलाचें युनिकनेस कितें हेजें जिंगल बेलाचें? जिंगल बेल म्हणल्यार आमचें कितें आसलें तें आदीं टोर्नामेंट आसलें. ओके, तो मिस्टर काब्राल म्हूण केल्ले आनी ही हॅज गिवन दीस वॉट डिफरंट नेम्स. आमकां जिंगल बेल दिल्लें, कोणाक माळान दिल्लें, कोणाक सोनार वाडो, विटाचे एन दिवार सेंटर हे ते आयिल्ले. पूण आतां टोर्नामेंट ते बंद जाले. पूण नाव दीस ते वर्ड कंटिन्यू जाला फॉर फ्लोट्स. सो तुमकां कितकी वर्सां जालीं तुमी हितून पार्टिसिपेट करता बोनेरान? आमी सुमार 40 years. पयले आमी कितें आमी कोत्ताले सारके पयले आनी इतलो जायना आहलो. नाव इट इज सिस्टमॅटीक. somebody will song a song, write a song, story, completely it has become like well organized body floats and all that, which you will see tomorrow. सो तुमच्या हितून कितके मेंबर्स आहा आनी कितें चॅलेंजींग आसता जेन्ना तुमी बसयता तेन्ना? आमची सुमार एक 75 to 80 घरां आहा. सो वी टेक्स अबाउट 2-3 Sundays फॉर कलेक्शन and there we invite for the meeting. So त्या सगळ्यांक हाडून मिटींग घेवन आमी मागीर ती टीम डिसायड करता. Now everybody comes to help us. Now some people, now the youth, the major youth people are doing dancing. Okay, till now, see 11 o'clock, 11:30 they will practice for the song, for the dance. They remove the steps. Choreography we sogle teach kotta. So where we are building this youth in that direction, dance steps, sogle te kotta, teach kotta sogle. Now if you want a shot, they are practicing in the dancing where you can wear short, you can do it. सो थोडे मेंबर अशे आसता ते लास्ट मोमेंटाचेर येता, 2-3 दीस आसता तेन्ना येता आनी ते एक्झॅक्टली परफेक्ट करता. ते अशें कशें पिकअप करता? ते कितें आहा न्ही, ते म्युजिकाचे ताका बीट जाणून ते फकत आमी ताका रोल दिवंक जाय कितें म्हूण ते रोखडेच पिकअप करता. सो एनी मेसेज फ्रॉम युअर सायड द वन हू आर कमिंग टू सी दीस बोनेरा? माय मेसेज इज यो तुमी बोनेरा पळया, एन्जॉय जा. ओके, whatever plastic is there, don't plastic put anywhere, don't make garbage anywhere. Save our Diwar Island with all garbage. We want to keep Diwar Island as green and clean. तुमच्या कडच्यान कितें मेसेज आहा युथाक, स्पेशली यूथ? See, this Bondera float is like a project where you can learn lot of things. Now, if each youth learns from this, then they can be successful any project. Because हांगासर फायनान्स मेळटा, प्लॅनिंग मेळटा, सिंगींग, डान्सिंग सगळें मेळटा. दिस इज लायक अ प्रोजेक्ट. अ फ्लोट इज अ प्रोजेक्ट. सो कितके दिसांनी तुमी रेडी करता? आमी सुमार 15 दीस लागता आमकां फ्लोट रेडी करपाक. पूण प्लॅनिंग टेक्स लॉट ऑफ टायम. बोनेरा 40th year एंटर जाता. सो तुका कितें सांगचें दिसता, तुजो एक्सपिरियन्स ओवरऑल कसो आसलो? पळय, हांव ल्हानपणान बोंदेराक नाचता आनी बोंदेरा ही आमची भुरग्यांची उमेद नाचपाची. जावं ते आमी कितली बी टायर्ड जावं प्रॅक्टिसेक, बट दुसऱ्या दिसा ती येवपाक आमची उमेद डिफरंट आसता. आनी 40 वर्सां सो ही उमेद डिफरंट. 40 वर्सां म्हणल्यार व्हडल्यान सेलिब्रेशन आमचं दिवाळी. प्रायवेट टू बोनेरा केन्ना तुमी प्रॅक्टीस स्टार्ट करता? एक वीक पयलीं, कित्याक मालाची बी बोंदेरा आसता, सो ती काबार जावन आमी दोनूय बोंदेरांक नाचता तितलेच उमेदीन. आनी ती मालाची बोंदेरा काबार जावन मागीर दिवाळेच्यो प्रॅक्टिसेक. तुमी बोनेरांक जे डान्स प्रॅक्टीस करता आनी खुबशे तुमचे मेंबर्स आसता, कितें मेमरीज क्रिएट जाता? जोक्स, डिफरंट स्टेप्स मेळटा आमकां, आनीक जोक्स क्रिएट जाता. न्यू डिफरंट आयडियाज आसता आमच्यो, त्यो सगळ्यो कंबायन करून एका बरोबर आमकां आमची ती कम्युनिटी, आमचो वॉर्डाचो तो एकवट आनीक इनक्रीज जाता. तो ही आमी सगळीं बसून उलयता, आमचे कमेंट्स, आमचे सजेशन्स दिता आनी तेंचेर आमचो वॉर्डाचो आनीक जोश जो आसता तो वाडटा. कितें मेसेज आहा तुज्या कडच्यान धाकटे भुरगे आतां जॉयन जाता बोनेरा? आमची पळय व्हडल्यांची उमेद आहा, आमकां जाय तशीच आमचे नेक्स्ट जनरेशन जी धाकटी आहा पळय ती आनीक ग्रुपान वाडत वचो, आनीक नाचून आनीक उमेदीन ती आनीक बोंदेरा फुडें वचो आनी हें ट्रेडिशन सदांच उरूंक. तुका कितकी वर्सां जालीं तूं हितून पार्टिसिपेट करता? 10 years जाली. हांव 5 वर्सांचें आसतना तेन्ना नाचता धाकट्या ग्रुपाक आनी आतां नाचून व्हडल्या ग्रुपाक पावला. बोनेरा इतके वेल एक्झिक्यूट जाता, केन्ना अशें तुका दिसलां की ऑडियन्सान रावन ट्रेडिशनल फ्लोट परेड पळोवचें म्हणून? हय, ते खूब इम्पॉर्टंट आसता, कित्याक आमी आमचे खूब इफेक्ट्स घालता.
सो आमकां जाय लोकांनी आमकां पळयल्ले आमी मेसेज दिता ती घरा व्हरून आपल्या जिवितान लावची म्हूण. सो सगळ्यांनी फ्लोट परेडीक रावन आमचे डान्स आमची उमेद पळोवंक जाय. तुजें नांव कितें? तूं स्टुडंट वो वर्किंग प्रोफेशनान आहा तूं? हांव 10th स्टँडर्ड स्टुडंट आनी म्हजें नांव जयन आनी हांव ह्याच वाड्याच्यान हांकांच नाचता सदांच. God's biggest monsoon festival, Bonera, is happening in Diwar Island. So what do you like to say? Yeah, this is one of the best monsoon season which never happens anywhere, and we are all excited for this. It is like we have almost past 40 years which we are having this, and Bonera is a festival of flags where each and every ward have their own flag, have their own logo, and we parade with those flags. And we are all excited for this particular event. What is the uniqueness about this festival? The thing is what, like every ward comes together as a family and they work together. So that is the uniqueness of this, where it exhibits their talent. Many people don't know about their own talent, but when Bonera comes, everybody comes together and they exhibit their own talent, and we are so happy to be together. There is a float traditional parade. There is a song. So how you execute song, float, and everything? First, we have a concept, we have a theme, and based on that theme, like we write a story about it, and on that particular theme, we compose a song. That's the way we do it. In your ward, how many members in your group? We have, in fact, there are so many members are there, but actively members we are over here, all of us. How many numbers? Right now we are all together 75 participants. Since when you have been participating in Bonera? Almost 13 years. So how was your experience being a part of Bonera? That's great, and this time like we have taken the initiative to do the entire float along with our all ward members. Any message for the youth who joining now? Yes, definitely. Bonera is a time where it comes together. We want the entire ward to come together to work as it, and in future also we will continue that the youth should come. They should take whatever we are doing it. They should come and do and take the traditional thing forward. Previously in Bonera, Fatas one concept was there. Now it is not there. Why it is? It was before I got married. I heard that it was creating a lot of problem. And I remember once I had come to Diwar and we would run from here to here to escape from those Fatashes. So as a result, we had come to watch the parade, the float, but we were not able to watch it. So because of that, I guess they have, it's not there right now. Ma'am, for the traditional float parade, many people come to see from the far. Any message from your side for them? Yes, definitely. We would like more and more people to come and enjoy Bonera in a peaceful manner, enjoy the unity of Diwar and unity of the people who are exhibiting themselves as a parade. Madam, your name? My name is Lolita Gomes. So 24th August Bonera celebrate जावपाचे हा दिवार. So तुमका कितें सांगचे दिसता? Actually every year आमी सदां वर्साच्या वर्सा ही बोनेरां करतात आनी करून आयल्यात. बट पळोवंक गेल्यार बोनेरां पयले PY करताले 40 years जाले आमी करता बोनेरां स्टार्ट जाले. पूण आमची 13 years old 12 years just now she told you आतां सांगलां तुका तेणें की आमी 13 वर्सां आमी करता. आनी म्हाका दिसता एकदम बरें जाता कित्याक तांचे इंट्रस्ट करता पळय तांकां चड हें करून इंट्रस्ट घेतात आनी ती दुसऱ्या भुरग्यांक पासून हाडटा आनी भुरग्यांक फुडें शिकोवंक तांकां तांच्या मनान तांचे घालतात आनी ती भुरगीं खोशयेन येतात. दिवार आयलंडान 2 बोनेरा जाता, एक व्हडलें आनी एक धाकटें. सो कितें डिफरन्स आहा? डिफरंट कांय ना. एक्चुअली पयलीं पळोवंक गेल्यार आमी दोगी बराबरीच करताले, कोण डिफरंट नासले. मागीर तांणी मलार म्हणून सेपरेट केलें ताणें कित्याक तांची इगोज सेपरेट आहा आमची इगोज सेपरेट आहा म्हणून ताणें दुसरें वादान केलें. आनी आतां आमच्या तांच्या हिसपान कांय ना, आमी तांकां सपोर्ट करता आनी ते आमकां सपोर्ट करता. आमची भुरगीं पार्ट घेता त्या वदान तांचीं भुरगीं ह्या वदान येता आनी आमकां सपोर्ट करता. सो तुमकां कितके वर्सां जाले तुमी बोनेरान पार्टिसिपेट करीत दिता आनी ओवर द इयर तुमी कितें चेंजीस पळयल्या? म्हज्या हिसपान म्हाका आतां तुमी म्हणटा 40 वर्सां आहा, पूण हांगा नाहलो खरें म्हणल्यार. पण हांव आहा ती म्हाका दिसता एटलिस्ट 5-6 वर्सांक हांव बोनेरांक हांगा आहा दिवाळी, नाजाल्यार हांव भायर आसतालो, असो नाहलो. हांव तितलें सुबेज नको, पण आतां तुका सांगलां आनी तें बरें जाणा सगळें कित्याक
आमी ल्हान आसतना भायर गेल्ले आनी ते पासत म्हाका कांय सुबेज आयडिया ना तांची हें करपाक बट ते करता ते एकदम बरें आमी आयले म्हणटा सदांच सपोर्ट करता ताका आनी करतले ह्या फुडें बोनेरा हे ट्रेडिशनल फेस्टिवल आतांचे जे यूथ आहा ते मॉडर्न आसता तांकां तुमी घेवन कशें कॉपरेट करून फुडें सरता हय कित्याक आतां यूथ आहा आनी इवन धाकटी भुरगीं पासून आसा ती पासून आपणाचें फॅशन येता पयलीं म्हणत ना म्हणना कोणाक आनी तांकां आमची व्हडलीं आहा पळय ती दाखयता तांकां शिकोयता बरो ट्रबल पडटा तांकां हें जाल्यार तांकां घेवपाक तांकां शिकोवपाक आनी ती ना म्हणना भुरगीं आनी मागीर पळय ताजी ना म्हणना ती धाडून दिता आतां पळय इतलो ताड जाली आमकां आनी तरी आसतना आमी भुरगीं आमच्या फुड्यान आसात. सो तुमचें नांव? एंथनी गोन्साल्वीस. बोनेरान ट्रेडिशनल फ्लॅग फेस्टिवल आसा ताजी युनिकनेस कितें? युनिकनेस म्हणल्यार पयले बोंदेरा आहली पळय ती कोमनिदाद करताले आनी ते सगळे आमचे फ्लॅग कंट्री फ्लॅग करताले आनी सीम म्हूण आसताले आनी आमकां मेन म्हणटा पळय ते सीम क्रॉस करीत जाल्यार तिसोर पयले आदीं अशें प्रॉब्लम जाताले ते मागीर फ्लॅग काडले आनी फ्लॅग ते आमी शिमेर वेताले आनी येताले आनी तिसोर आमी ते फटासी घेवन ते एकामेकाक मारताले पूण फ्लॅगाचेर मारताले ते आनी मेन म्हणल्यार ते तुजे सारकें ट्रेडिशन आसता मागीर ती कितें जालें फ्लॅगाचें आमचे कंट्री फ्लॅग ते मागीर जशे गव्हर्मेंट बाय हें जाता ते लॉज ऑथॉरिटी येता तेन्ना चेंज जाले आनी ते वॉर्ड फ्लॅग्स केले आनी एकूच आमचो इंडियेचो फ्लॅग दवरलो थंयसर. ट्रेडिशनल फ्लूट परेड आसता तुमच्या हितून आनी 6 वॉर्ड पार्टिसिपेट जाता आनी कॉम्पिटिशन आसता सो कॉम्पिटिशन इम्पॉर्टंट आहा पार्टिसिपेशन? पयलें कितें आमी पायनर सारके फर्स्ट प्रायज आमकां मेळ्ळो जिंगल बेलाक स्टार्टींग वी आर द पायनर वीथ द विनर्स फर्स्ट आनी हांगसर सगळ्यांची युनिटी हाडली आनी आजून देखून जावं आमकां भेदभाव ना क्रिस्तांव आनी कोंकणे सगळे आमी एक आनी सगळे आतां पार्टिसिपेटूय एक घेता आनी सगळे आख्खो वाडो आहा आमच्या बराबर आनी दीस इज बिगस्ट वाडो आनी कलेक्शन बा आमचे बंपर सारके चड आनी सेकंडली कितें हांव आतां 40 इयर्स जाले म्हाका 5 इयर्स चुकल्या इन लास्ट हांव स्पेशल आयलां फ्रॉम UK स्पेशल आयलां ह्या बोंदेराक लागून आनी आमचो आजून देखून तोच जोश आहा. आमी ल्हान आसतना आमी पयले ल्हान आसतना कितें चड सिनियर हाडले पळय ते आमकां चान्स पडना आमी फकत फ्लॅग धरताले बॅनर धरताले आतां पळय आतां यूथ हे आहा मातशें आनी आमचे खूब बरे आदले हाडले ते थोडे कोविडाक लागून ना जाल्या आनी खूब मातशे ओल्डूय जाल्या पूण आमचो तो जोश आहा आनी ही पळय सारके यंगस्टर्स आनी हे सारके आजून देखून जिंगल बेल ऑलवेज ऑन टॉप म्हणटा पळय तशें. सर बोनेरान न्हू मल्टिपल थिंग्स जाता मल्टिपल एक्टिविटीज तुमी चड खंयचे एका कनेक्टेड करता आनी तुमचें कितें फेवरेट म्हणल्यार आमचे सगळे वॉर्ड न्ही पार्टिसिपंट करता ते सारके मेन तेच सारकी बोंदेरा मागीर सेकंड पार्ट जाता पळय तो हाजो आमचो फॅन्सी वो कितें आहा पळय तो आमचो बीट शो जाता तो सेकंड पार्ट पूण हांगसर सारकी युनिटी आसता हे आतां प्रिपेरेशन करूंक ऑलमोस्ट 15-20 डेज लागल्या आनी सगळे कामाक वेता पयले सगळ्यांक टायम आतां टायम वेरी कॉन्स्टंट आहा आनी तोरी सगळे टायम काडून हांगा सारकें ती इतली हें करता आमी पूण लास्ट मिनीट आयल्या हे आतां आहा पळय ती सारकी बरो ती मेहनत करून काम करता आनी दॅट इज द मेन सारकें. बोनेरान न्हू ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जाता ते पार्टिसिपंट हितून पार्टिसिपेट जाता तांकां पळोवन तुमकां कितें शिकपाक मेळटा? एक्चुअली आमी पयलीं बोंदेरा आमची आसता तेन्ना आतां फॅन्सी ड्रेस सारकें मेन हाडलें हेंच आमचे थोडे कॉन्सेप्ट मागीर कॉपी करून ते पणजे बा फ्लोटाक बा करूंक लागले त्या कार्नावालाक बा म्हणटच हातून कितें आहा डिफरंट थिंकींग आयलें आतां आमचें कितें आहा यूट्यूब आयलां हें तें आनीक मागीर ते आपणाचें घालता पूण पयलीं आमचे सारकें ट्रेडिशन फॅन्सी ड्रेस सारकें आमचें मेन टॉप आसलें. सर बोनेराचे बद्दल खुबशे लोकांक खबर आहा आनी कितें खबर आसचें ना जें तुमकां सांगचें आयचे दिसा? सगल्यांक खबर आहा म्हणजे सगळे आमचे दिवाळे सगल्यांक खबर आहा बोनेरां कितें म्हणटा पळय तें आनी मेन कशें हें जालें पळय तें स्टार्टींग फ्रॉम द कोमनिदाद आनी आजून देखून तो हें मेन आमचें ट्रेडिशन आजून आहा आनी कॉम्युनल हार्मनी आहा दॅट इज द मेन सारकी. बोनेरा वर्ड आहा पळय ताचो मिनींग कितें? कितें बोनेरा म्हणजे इंग्लिशीन म्हणीत जाल्यार फेस्टिवल ऑफ फ्लॅग्स गमलें आनी हार्वेस्ट फेस्टिवल मेन तो कॉन्सेप्ट धरून आनी हें इज बोंदेरा.
सो तुमचें नांव? जॉन मेंडीस. गोवात बिगेस्ट मॉन्सून फेस्टिवल दिवार आयलँडाचेर जाता बोनेरान. सो तुका कितें सांगता दिसता? बोनेरा आमचे ट्रेडिशनल फेस्टिवल हें आतां 40 इयर्स जाता ह्या फेस्टिवलाक आमच्या. सगळे आमी एक्सायटेड आहा. आमचो ग्रूप आहा. आमी आतां 1 वीक जालो आमचो हार्डवर्क दिवन आमी आमचे सगळो फ्लोटाक आमी प्रिपेर करता. हो एक ट्रेडिशनल फेस्टिवल सगळ्यांनी येवंक जाय हिंगा पळोवपाक. आमी आमचे ओल्डन डेज कशे सेलिब्रेट करताले, न्यू कितें आहा तें आमी दाखयता आमच्या फ्लोटा वयल्यान. सो आमी हें पळोवंक लोकांक भायले लोक जो येता पळय तांकां येवंक जाय म्हूण सांग. तूं कितें बोनेरांतल्यान कितें शिकला? बोंदेरांतल्यान आमी डिफरंट स्टेप्स मागीर स्टेप्स शिकला. आमची युनिटी मेन म्हणटा ते आमच्या वाड्यांचे सगळे भुरगे येता ती आमची मेन हें युनिटी. आमी सगळे वांगडा मेळोन फ्लोट्सांनी पार्ट घेता, जावं डान्स जावं दुसरे एक्टिविटीज ते आमची युनिटीज आमची इम्पॉर्टंट आहा. मागीर आमी दुसरे स्टेप्स शिकता हिंगा दुसरी नॉलेज आसता मेळता आमकां. एकल्या कडच्यान डिफरंट स्टेप्स डिफरंट सजेशन मेळता तें इम्पॉर्टंट. बोनेरान न्हू ट्रेडिशनल फ्लॅग फेस्टिवल आसता ताचेर तुका कितें सांगचें दिसता? म्हणजे आमचे हिंगा खूब वाडे आसता. सो ते एक वाडो एक कोस्ट रिप्रेजेंट करता. डिफरंट फ्लॅग्स डिफरंट कम्युनिटीज रिप्रेजेंट करता डिफरंट वाडे. सो ते तुका कितकी वर्सां जाली तूं हितून पार्टिसिपेट करता बोनेरान? आतां म्हाका अरावंड 15 years 10 to 15. कितें मॅसेज आहा जे लोक पळोवपाक येता इतक्या पयशान एवरी टायम बोनेरान? सगळ्यांक एकूच सांगता की आमच्या हिंगा दिवाळे यो हो पळया. जो खूब जाण भायले दुसरे फेस्टिवल चलता तांकां पळोवंक वयता तो दिवाळे बोंदेरा पळोवंक येवया. कित्याक हो आमी आमचो हार्डवर्क घालता आमचे फ्लोट्स जावं दुसरे वस्तूंनी आमी हार्डवर्क घालता. तो पळोवन आमचो डिफरंट वाडे आसता ते वाडे आपले डिफरंट थिम्स घेवन येता एवरी इयर. सो ते पळया आनी एन्जॉय कर. आनीक म्हणल्यार ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन बोनेरान जाता. तितून खूब जाण पार्टिसिपेट करता. तांकां पळोवन तुमकां कितें शिकपाक मेळटा? फॅन्सी ड्रेस डिफरंट ज्युनियर आनी सिनियर कॅटेगरी आसता. थोडी जाण नुस्तेकार शेतकार दाखयता. आमचे आदले कशे आसताले कशे रावताले ते आमकां सगळें पळोवंक मेळटा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशना वयता. बाब तुजें नांव कितें? म्हजें नांव ब्लीत. म्हजें नांव रियन फेरा. 24 ऑगस्ट दिवाची बोंदेरां जाता. सगळ्यांनी येवचें. जिंगल बेल विवा बोनेरा. विवा बोनेरा.